नमस्कार. इक्विटॉकाच्या आयच्या भागान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, सोहेला अब्दुल अली ह्या बायले विशीं हांवें जेन्ना पयले फावट आयकलें, पयले फावट तिच्या बद्दल वाचलें, तेन्ना म्हाका खंय तरी दिसलें की फायनली खंयची तरी बायल आपल्याचेर जाल्ल्या अत्याचारा विशीं इतल्या उक्तेपणान उलयली, तिणें इतल्या उक्तेपणान बरयलें. सोहेला अब्दुल अली ही मूळ भारतीय. ती खूब ल्हानपणान तिच्या फॅमिली बरोबर US सेटल जाल्ली. आणि एकदां मुंबय आपल्या गांवघरा परत आयिल्ल्या कडेन सुटयेत ती आपल्या एका फ्रेंडा बरोबर भोंवपाक गेल्ल्या कडेन खंयच्या तरी एका मावंटनाचेर, एका दोंगराचेर गेल्ल्या कडेन तिचेर गँगरेप जालो. अक्षरशा सुरी दाखोवन, चाकू दाखोवन म्हणटा तशें तिच्या फ्रेंडाक कुशीन उडोवन, ताका मारून बडोवन सोहेला अब्दुल अलीचेर रेप जालो. आणि ती ह्या सगळ्या अवस्थेंत घरा परत आयली. ती घरा परत आयली, तिणें आपल्या घरच्यांक हें सगळें सांगलें. आनी तिच्या घरच्यांनी, खास करून तिच्या आवय बापायन, एका खिणाक सुद्दां, एका सेकंदाक सुद्दां तिका लज येवपाक दिली ना. तिका शेमफूल दिसपाक दिलें ना. तांणी तिका सांगलें की तुजेर जाल्लो तो एक अन्याय, इट्स अ क्रायम, आनी तातूंत तुजी कसलीच चूक ना. सोहेला अब्दुल अली ह्या सगळ्या घटनेंतल्यान खूब बऱ्या तरेन भायर सरली. आनी ती इतल्याच खातीर की तिका त्या मुवमेंटाक आपणें कितें तरी चूक केला हें तिच्या मनाचेर कोणेंच बिंबयलें ना. उरफाटें तिका परत सांगलें की जें घडलां तें ज्या मनशांनी केलां तांची चूक म्हणून घडलां, तांणी तुजेर हो अन्याय केला. सोहेला अब्दुल अलीन त्या खिणाक, आनी ही गजाल इश्टानो खूब 30-40 वर्सां फाटली, त्या खिणाक तिणें एक आर्टिकल बरयलें आनी तें तेन्नाच्या खंयच्या तरी न्यूजपेपरान छापून आयलें. अर्थात तेन्ना सोशल मिडिया ना आयच्या भशेन बोवाळ जावपा खातीर. सो कोणें वाचलें ना कोणाक खबर. आनी सोहेला अब्दुल अली आपल्या फॅमिली बरोबर परत US गेली. ह्यो सगळ्यो गजाली फाटीं पडल्यो. तिणें शिक्षण घेतलें, तें मुखार सरली. आनी रेप ह्या विशयाचेरूच रिसर्च करपा खातीर तिका एक ग्रांट मेळ्ळो, स्टडी ग्रांट मेळ्ळो, जाका लागून ती परत भारतांत आयली. भारतांत आयिल्ले कडेन तिणें अर्थात आनीक आर्टिकल्स बरयली आनी ह्यो सगळ्यो गजाली घडल्योच. पण तिणें 30-40 वर्सां फाटीं बरयल्लें आर्टिकल, इट स्टार्टेड मेकींग रावंड्स अगेन. परत तें सर्कुलेट जावपाक लागलें. आनी कित्याक सर्कुलेट जावपाक लागलें? तुमकां याद आसतली, भारतांत मी टू नांवाचो एक खूब व्हडलो एका तरेन सोशल मिडिया मुवमेंट सुरू जाल्लो. आनी तातूंत खुबश्यो बायलो मुखार येवन सांगताल्यो की आपल्याचेरूय अत्याचार जाला, आपल्याचेर रेप जाला, आपल्याचेर मॉलेस्टेशन जालां. आनी तेन्ना हें आर्टिकल परत रावंड्स घेवपाक लागलें आनी तें घुवन सोहेला अब्दुल अली मेरेन पावलें. आनी कितलेशेच जर्नलिस्ट, वेगवेगळे तरेचे लेखक, साहित्यीक तिच्या संपर्कांत आयले. परत तिच्या कडेन वार्तालाप सुरू जालो आनी कितल्याशाच जाणांनी 30-40 वर्सां उपरांत तिका सांगलें हांव ब्रेव शी वच. आनी ती म्हणटा की आपल्याक कितलीशीच म्हणजे परत सिंपती मेळपाक लागली की जी गजाल आपूण 30-40 वर्सां फाटीं सोडून आयिल्ली त्या गजाली खातीर आपल्याक आतां सिंपती मेळपाक लागली. आनी तेन्नाय आपल्याक कोणें सिंपती दिवंक नाशिल्ली. आपल्या आवय बापायन आपल्याक सिंपती दाखोवंक नाशिल्ली. तांणी आपल्याक सांगिल्लें जें घडलें ती एक इट्स अ क्रायम, तो एक अन्याय आशिल्लो आनी तो अन्याय जालो, नाव यू हॅव टू मूव ऑन. सो तेन्नाय आपल्याक सिंपतीची गरज नाशिल्ली. आतां तर आपल्याक सिंपतीची गरजूच ना. आनी ती म्हणटा एका वटेन सिंपती म्हाका जे आपल्या कडेन उलयताले तांकां दिन दिसली, म्हणजे तांची काकूट आपल्याक करन दिसली की ह्या रेपा भोंवतणी 30 वर्सां फाटीं जे गैरसमज आशिल्ले, ज्यो सगळ्यो चुकीच्यो गजाली घुंवताल्यो, त्यो आयजूय बी तश्योच आसा. सोहेला अब्दुल अली वेंट ऑन टू रायट अ ब्युटिफूल बूक, ज्याची म्हायती तुमकां स्क्रिनीचेर दिसता आसतली. हें बूक मुद्दम वाचात बिकॉज इट्स अ अकावंट ऑफ अ पर्सन, ऑफ अ वुमन हू गॉट रेप्ड. बट तिणें फक्त आपल्या पुरतें न्हय जाल्यार आपल्या भोंवतणी अश्यो कितल्योश्योच ज्यो बायलो आसा तांच्या कडेन तिणें उलोवपाक सुरवात केली, ज्यांचेर रेप जाला आनी वेगवेगळ्या तरेचे, म्हणजे वेगवेगळ्या परिस्थितीन रेप जाल्यात. आनी ती म्हणटा की सगळ्यांत चड आपल्याक त्रास जालो तो जे लागींचे मनीस आसा, ऑर जाका आमी मॅरिटल रेप, लग्ना भितर जो रेप जाता, जो घोवूच आपल्या बायलेचेर रेप करता, अशा तरेच्यो घडणुको जेन्ना आपल्याक आयकुपाक येताल्यो तेन्ना आपल्याक जो त्रास जातालो तो तिणें ह्या सगळ्या पुस्तकान मांडला. आनी वेगवेगळ्यो घटना वेगवेगळ्यां कडेन घडिल्ल्यो त्यो मांडटा आसतना एकंदर रेप हाच्या भोंवतणी जी आमची मानसिकता आसा, आमचे जे गैरसमज आसा, जी काकूट आमी परत बायलांक दितात किंवा रेप जाल्ल्या चलयांक दितात, ताज्या विशीं खूब उत्कृश्ट तरेन म्हणटा तशें सोहेला अब्दुल अलीन बरयलां. इश्टानो, आयजूय बी एका चलयेचेर, एका बायलेचेर रेप जालो, खंयी आमकां अश्यो घटना आयकुपाक आयल्यो की आमकां खूब तिडक येता.
आमकां खूब राग येता. आमी त्या रागाचेर आमच्या तिडकीचेर सोशल मिडियांत बरयतात, आमी खूब कडेन उलयतात. पूण मागीर खंय तरी आमचो राग, आमची तिडक निवळ्ळी, शांत जाली की आमी परत विचार करपाक लागतात. त्या चलयेक त्या वेळार थंय कित्याक वचपाचें आशिल्लें? त्या चलयेक अमूक तमूक तरेचे कपडे कित्याक घालपाक जाय आशिल्ले? ते चली सुबेज आसतलें. ताणें प्रतिकार केला आसतलो. ताणें ताका मारपाचो प्रयत्न केला आसतलो. ताणें केन्ना तरी त्या दादल्याक दुखयल्लें आसतलें. केन्ना तरी कितें तरी घडलां, त्या चलयेन कितें तरी चूक केला म्हणून त्या दादल्यान तिचेर रेप केला आसतलो. आनी हें सगळें उलोवन आमी निमाणें ह्या निश्कर्शाचेर पावतात की त्या चलयेचो, त्या बायलेचो फुडार आतां काळखान पावलो. त्या चलयेक, त्या बायलेक आतां फुडार ना. तिणें आतां घरा बसपाचें आनी जणू काय तिणेंच कितें तरी चूक केला अशें समजून, लोजून, ही सगळी शेम पत्करून तिणें आपल्या फुडाराचेर पड्डो घालपाचो. इश्टानो, जेन्ना आमी रेपा विशीं उलयतात किंवा सॅक्शुअल ऑफेन्सिसा विशीं उलयतात, चलयेंचेर, बायलांचेर मॉलेस्टेशन जाता ह्यो गजाली आमच्या कानार पडटात, तेन्ना मुजरत ताच्या भोंवतणी आशिल्ली परिस्थिती जाणून घेवपाचो यत्न करात. एखाद्या 3-4 वर्साच्या बाळकाचेर रेप जाता. एखाद्या 70-80 वर्साच्या म्हातारेचेर रेप जाता. आनी भायर आनी खंय तरी वेगळे कडेन कित्याक? स्वताच्याच घरान हे रेप जातात. स्वताच्या घरान हें सॅक्शुअल मॉलेस्टेशन जाता आनी तरी आसतना आमी त्या बायलेचेरूच प्रश्नचिन्ह उबारतात. कितें आमची प्रवृत्ती आनी कितें आमची मानसिकताय? इश्टानो, तारा कौशल ह्या जर्नलिस्टाचें एक सुंदर पुस्तक आसा, वाय मॅन रेप. तारा कौशलान कितें केलें जाल्यार तिणें 9 रेपिस्ट म्हणजे भारतभरान 9 ज्यांनी बलात्कार केल्लो अशा क्रिमिनलां बरोबर आनी तांच्या फॅमिलीजां बरोबर ती रावली. ती स्वता वचून एक एक आठवडो तिणें ह्या फॅमिलीजां बरोबर काडलो आनी तिणें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो की कितें आसता एखाद्या रेपिस्टाची सायकॉलॉजी, ताची मानसिकता कितें आसता जेन्ना तो एका बायलेचेर रेप करता. आनी एक कॉमन थ्रेड तिका जें लक्षान आयलें तें म्हणजे ह्या बऱ्याचशा रेपिस्टांक अशें केन्नाच दिसना की दे आर डुईंग अ क्रायम. ते कितें तरी चूक करता अशेंच तांकां स्वताक दिसना. आनी कित्याक दिसना जाल्यार कन्सेंट नांवाची जी गजाल आसा, सॅक्शुअल रिलेशनान किंवा लैंगीक जे आमचे संबंद आसता एखाद्या दादल्या आनी बायलेचे, तातूंत भितर कन्सेंट, दोगांनी अग्री जावप, दोगांकूय त्या लैंगीक संबंदांनी एकठांय आसप अशें दिसप हें खूब गरजेचें आसता. आनी हो कन्सेंट ह्या दादल्यांक, ह्या रेपिस्टांक खबरूच नासता. आनी कित्याक खबर नासता? कारण तांणी घरांनी आपल्या बापायक आपल्या आवयचेर रेप केल्लो पळयल्लो आसता. तांचे जे संबंद आसा ते अशेच संबंद हे तांणी पळयल्ले आसता आनी तांकां दिसपाक लागता की अशाच तरेचे फोर्सिबल रिलेशन जे दवरप, बायलेचेर फोर्स करून तांकां ह्या लैंगीक नात्या भितर ओडप, ही गजाल खूब स्वाभावीक म्हणून. सो जो रेप, जाका आमी क्रायम म्हणटात, तो तांच्या खातीर खूब सहज सादारण प्रक्रिया आसता. बऱ्याचशा फावट खूब डिसायड करून हो रेप केल्लो आसता, बिकॉज आमीच आमच्या समाजान परत परत बायलांक सांगला की तुजी पवित्रताय, तुजी वर्जिनिटी, तुजी शीलताय ह्यो सगळ्यो गजाली कितल्यो म्हत्वाच्यो. म्हणटकर एखाद्या बायलेच्या स्वाभिमानाचेर जर तूं हल्लो करतलो जाल्यार रेप किंवा सॅक्शुअल मॉलेस्टेशन इज द बेस्ट थिंग टू डू. आनी हें आमी स्वता आमच्या घरांनी आमच्या दादल्यांक, आमच्या भुरग्यांक सांगत आसतात. आमचे चले आमच्या घरांनी कशे तरेन बायलांक आमी ट्रीट करता, कशे तरेन आमच्या चलयांक आमी ट्रीट करता आनी कशे तरेन आमी चलो म्हणून, दादलो म्हणून ताका वेगळे तरेन ट्रीट करता, हें ल्हानपणांतल्यान पळयत आसतात. म्हणटकर खंयच्याय चल्याक आनी दादल्याक आपूण बायले पेक्षा थोडोसो चड किंवा आपूण बायलेचेर हुकूम गाजोवंक शकता, तिचेर सत्ता गाजोवंक शकता अशें जर दिसलें जाल्यार मागीर कितें चूक? आनी मुखार वचून हीच सत्ता, हेंच जें ताका आपल्या बायलेचेर अधिकार गाजोवपाचो आसा, ताजें रुपांतर रेप सारकेल्या क्रायमान जालें जाल्यार मागीर आमी कोणाक ब्लेम करतले? इश्टानो, हांव सदांच म्हणटा, रेप, बलात्कार, सॅक्शुअल मॉलेस्टेशन आनी अशे तरेचे लैंगीक क्रायम्स जे आसात ते करपाचें मूळ आमच्या घरांनी आसा. आनी आमी जरी आमच्या कितल्याय चलयांक कराटेक घाले, तायक्वांडोक घाले आनी तांकां सांगलें की फाल्यां तुमचेर बळजबरी जाता तेन्ना तुमी हात उबारपाक शकता, पांय उबारपाक शकतात, आनी मागीर घरा येतकर परत आमी चलयांक जर सांगलें जाल्यार चली म्हणून तूं अशेंच उलय, चली म्हणून तूं अशेंच चल, जाल्यार मागीर आमी तांकां कितें सांगपाक सोदतात? कशे तरेन आमी तांकां ह्या संवसाराक, ह्या समाजाक फुडो करपाक आदार दिवपाक शकतात? इश्टानो, आमी हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आमी फक्त तिडक,
फक्त आमचो एंगर सोशल मिडियाचेर उक्तावन उपयोग ना. आमी खंय तरी बदल आमच्या घरांतल्यान सुरू करपाक जाय आनी तो जालो जाल्यारूच मागीर आमच्या सारकेल्यांक इक्विटॉक हातूंतल्यान तुमच्या कडेन संवाद सादपाक आनीक उर्बा मेळटली. देव बरें करूं.